Sorves por amukareya, takaten hasuya, tortir koro amche taro, takavakanuya. Sorves por amukareya, takaten hasuya. Tortir kono amche taro takavakanuya. Aki pritum sogni sonsa dacha atarasa. Musuc porvo kol kol dorye danis podun hatlya. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसूं. भावा भयणीनो, बागिवंत आनाची परब सोमोरोबूंक आयज आमी एकठांय जाल्या. 9 दीस देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी अणभवान वाडोन जिवीत नवसरूंक आमकां बाग मेळ्ळा. जेजू जिविताच्या उंड्याच्या आदारान बागिवंत आना भाशेन बागिवंत जावया हो विशय आयज परबेक आमी घेतला. जेजू जिविताचो उंडो आमकां आमच्या जिविताचीं पावलां बागिवंतपणी मारूंक आदार आनी गोठाय. आमची सोपणेल्लीं सोपणां पुरी करूंक जेजू जिविताचो उंडो आमकां एक व्हडलें दान. मिसाची भेट आमकां व्हडली क्रेस्काय. हे भेटे वरवीं जेजूच्या जिविताची साबार देणी आमकां फावो जातात. तर आयज सांत आनाची परब सगल्या मोगान, विस्वासान, भावार्थान आनी मोरवाशान आमी करतना तिचे भाशेन जेजूच्या जिविताच्या उंड्याच्या आदारान बागिवंत जावंक बापाचो आदार मागुया. भावांनो आणि भयणीनो, आयज केद भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया. नेडन फेर्नांडीस हो भुरगो आपल्या चोलमाचो दीस मनयता. तशेंच कायतानी रॉड्रिगीस ही आमची भयण आपल्या चोलमाचो दीस मनयता. देवान भाग्यवंत आनाचे विनोतीन तांचेर सुबाम आपलो आशिर्वाद घालूंक तांकां बरी आत्म्याची कुडीची भलायकी कृपा आनी दिणी सदांच फावो जावंक ह्या मिसांत तांचे खातीर आमी मागुया. आनीक दर एकल्याचेरूय आमचेर भाग्यवंत आनान आपली मजत आशिर्वाद पाठोवंक, दर एकल्याक आमकां सगळे पिडे शिडेंतली निवारूक राखूंक आनीक बरें आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी जियोंक तिचे शेगूण आमकां स्फूर्ती जावंक हें स्मरणांत धरून ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना सोबार पावटी आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी शेगुणांनी जियोंक आमी विसरल्या, चुकल्या. खालती घाईन देवाचें बोगसणें मागुया. सगळीं बराबरपण या. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मौनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या बसत भाग्यवन सदांच आंकवार मोरे सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तूंच्या जिविताक पावूं. आमेन.
शांती ताच्या इष्टा संसारी सोर्वेस ora देवा सोयीच्या चाराया सोर्बोत वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवा पासो आम्ही तुका वाखाणता सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवाची संसाराचे बागाटाय आमची राखून तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्य सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इसमो एकलोच तूं मोर्मेस्मो प्रार्थूया सोर पदवीदार आनी सासणांचे देवा भाग्यवंत आना तुझे भक्तनींक मोहिमेबंद करून तुजो अप्रमीत मोग आमचे थंय तुवें दाखयलोय तुजी देख घेवन तुज्या पुताचो विस्वाशीपणान पाटलाव करूंक तिचे विनोतीन आमकांय करपा दी ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे आनीक पवित्र आत्मेचे एकवडान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणांची सासणान आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप इस्रायेलाच्या पुतांदुवांची सगळी उरपोंज मोइजेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणूंक लागली. तांणी म्हणलें, इजिप्ताच्या देसांत सर्वेस्पराच्या हातान कित्याक तुमी आमकां मरूंक दिवंक नात? तुंय मासान बोल्लेल्या आयदोणाची बसून आमी पोटभर उंडे खाताले. हे सगळे उरपोंजीक बुकेन मरूंक तुमी आमकां ह्या ओरोण्यांत हाडल्यात. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, स्वर्गार तावन पावसा भाशेन हांव तुमकां उंडये धाडटलों. दर दिसा आपणाचो दिसपट्टो गिरास एकठांय करूंक लोक भायर सोदतलो. तुमी म्हजी समूर्त सांबाळटात की ना तें पळोवंक हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. आनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायेला पुतांदुवांचे शीण हांवें आयकल्यात. ताका अशें सांग, 2 सांजेच्या वेळा मदें तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां पोटभर उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर देव म्हूण तुमकां कळोवन येतलें. आनी अशें घडलें. सांजे लोवे उडून आयले आनी सगळे
पेण्याचें मैदान भरलें. सकाळीं सगल्या पेण्या भोंवती दोव पडलो. दोव उबून वेतूच अरण्यांतले सगळे जमनीर कवलां भाशेन शिंकेलोल्या दोवाच्या बर्फा इतलें बारीक कितेंशें दिसती पडलें. तें पळोवन इस्रायलाच्या पुतां दुवांनी म्हणलें, मान्ना म्हणजे कितें तें. तें कितें तें तांकां खबर नासली. मोइजेसान म्हणलें, तें तुमकां सर्वेस्पोर खावंक दिता तो उंडो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडणकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो हे परी. सर्वेस्परान आपले पोरजेक स्वर्गीचो उंडो दिलो. म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोरजेक स्वर्गीचो उंडो दिलो. जें आमी आयकोलां, जें आमी समजल्यां, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी तांचे संस्थीक लिपोवन दवरचें न्हय, पूण फुडले पिळगेक आमी कोडीत करूंक जाय. म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोरजेक स्वर्गीचो उंडो दिलो. तरी आसतना मळबाच्या कुपांक ताणें हुकूम घालो. स्वर्गीचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या जेवणाक पावसा वरवीं ताणें मान्ना धाडलो. स्वर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोरजेक स्वर्गीचो उंडो दिलो. मनशांनी केल्लो बलिश्टाचो उंडो दादूशी जायसोर ताणें तांकां जेवण दिलें. आपल्या उजवे हातान जिखून घेतलेले पर्वतार आपल्या पवित्र देसांत ताणें तांकां पावयलीं. म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोरजेक स्वर्गीचो उंडो दिलो. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आतां हें हांव तुमकां सांगतां आनी सोमयाच्या नांवान नेटान असो तुमकां उलो मारता. फुडाराक आनीक हलक्या मोनाच्या बावार्थ्यां परी जिवूं नाकात. क्रिस्ता विशीं अशें तुमी शिकूंक नात. कित्याक दुबाविरेत जेजू सोवें आसा तें सोत तुमकां परगोटलां आनी शिकयलां. म्हणटच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वडवण्या वरवीं पाड जायत वेता तें तुमचें आदलें पातकी सैम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसरणी करात आनी देवाच्या सारक्याचो कोऱ्या बरेपणान आनी पवित्रायेन रचलोल्या नव्या मनशांचें रूप तुमी घेयात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडणकार. सगळीं उबीं रावया. Soy sorvesporak, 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 soy Jezu tudzie baj rostola, tudzia bapaci amgavo. Jezu punorji non kontu tujtra namka जीवनको सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक
sorvesporak, zoi sorvesporak, zoi, zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो तुमचे सगळे असो जिवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिसूय थंय नासले म्हूण लोकांक देखलें तेन्ना तो लोक व्हड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक कफारनौमाक आयलो तो तांकां तोडीर मेळ्ळो तेन्ना तांणी ताका म्हळें गुरुजी तूं हांगा केन्ना आयलाय जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें हांव तुमकां सोत सांगतां तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय बोगोर उंडे खावून दादोशी जाल्यान देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात खावून सरता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेवं नाकात पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेयात असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो कारण बापान खुद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला तेन्ना तांणी ताका म्हळें देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें जेजून ताका म्हळें जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात हेंच तें देवाक जाय तें काम तांणी तांकां म्हळें तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरच्याक कसली खुणां करून आमकां दाखयशी तुज्यान कितें करूंक जायत आमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत माना केल्लो ताणें तांकां सुर्गीचो उंडो खावंक दिलो अशें बरयल्लें आसा जेजून ताका म्हळें हांव तुमकां सोत सांगतां मोइजेसान तुमकां सुर्गीचो उंडो दिवंक ना तुमकां खरो सुर्गीचो उंडो दिता तो म्हजो बाप कित्याक सो स्वर्गार थावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो तांणी ताका म्हळें हो उंडो आमकां सोदां दी जेजून तांकां म्हळें हांव जिविताचो उंडो म्हजेशी येता ताका केदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केदींच तान लागची ना जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वकानी तुका क्रिस्ता म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भणीनो तानभूक ही सगल्यांक आमकां लागता तो एक आमचो नॅचरल ड्रायव आनी जर तरी तानभूक आमकां लागना आमी जेवंक पिवंक पावचे ना आमचो जीव बावमिणो कूड वाचचे नासले वी वुडंट हॅव बीन सस्टेन्ड जेवण आमकां जाय एक कुडीची आमी बूक मारूंक जेवण आमकां जाय ही आमची कूड आमी सांबाळूंक जेवण आमकां जाय आमचो जीव आमी राखूंक पावणो एक मोटरसायकल आमी चलयतल्या ती बेश्टी वचना ताकाय बी फ्युअल जाय ते मुखार वचूंक आमचें जिवीत मुखार वचूंक म्हणून कुडीचे वाटेन आमकां जेवण खाण जायच पूण त्याच बरोबर आमच्या ओटम्याचें पसण जावंक जें उदीक गरजेचें कूड आमचे हांगासर संवसारांत आसा पासूनच तोगता पूण जो आमचो आत्मो आसा देवान दिलेलो आत्मो तो न्हय फकत संवसाराचो पर्यंत पूण सदांच सासणाक तोगता हाचेंय उदार पसण जावंक हें गरजेचें जावन आसा दीस इज ऑल्सो अ प्रायोरिटी आनी हें जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमकां सिद्ध करता खावून सोरता तसल्या जेवणा खाणांक लोबदू नाकात गरजेचें पूण लोबदू नाकात पूण
ओतम्याचें जेवण हें की पयलें सुदूंक वावरात आनी जेन्ना जुदेव ताका प्रश्न करतात हें जेवण कसलें आनी जेजू तांकां जबाब दिता देवाचेर विस्वास दवरात देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात आनी ताका म्हणटात कोण तो आनी जेजू म्हणटा हांव जिविताचो उंडो जो म्हाका शिवता ताका कितें स्थान लागचें ना भूक लागची ना ओतम्याचें उदार पासून बाबणो हीच उतरां जेजून सामारित्यान ओस्तोरेक म्हणली ती उदक काडूंक आयली आनी जेजू म्हणटा हांव जिविताचें उदक चो हांव दिता तें उदक पियेता ताका सस्तांक तान लागचें ना जेजू जिविताचें उदक जिवीत दितलें जोर जेन्ना जेजूक आमी विस्वास दवरता ताचे फुडें ती फुंटा उत्पन्न जाता बाबणो आयज जेन्ना आमी भाग्योंत आनाची परब समोर उमता भाग्योंत आनाचें जिवीत जर आमी पळयत जाल्यार ती सदांच आत्मीक जेवणाक लबदल्ली वस्तुरी जावन आसली देवाचेर विस्वास देवाचेर भावार्थ एक मागण्याची वस्तुरी तिचोय पोती चोकी त्याच भाशेन आनीक आमी जाणाव जेन्ना तिंका भुरगें बाळ नासलें ती देवाचेर विस्वास दवरतात देवाचेर पातयेतात आनी कशी आमकां पोरांपोरा सांगता भाग्योन चोकी तिचो पोती अरण्यांत गेलो सोबार दीस ताणें अरण्यांत मागणें करून उपास करून साडले कुडीची दणमण करून देवाचेर विस्वास थिरावन देवाचेर भावार दवरून मागणी करून आनीक उपरांत ह्या ताच्या मागण्यांचो फळ तांकां म्हातारे पिरायेर वचूरयांनी भुरगें जल्मता ती जावंक पावली देवाच्या पुताची आवय भाग्यवंताना कोण हे आमी जाणा जावंक बामिणो पवित्र पुस्तक आमकां व्हडलेशें कांय सांगूना तांची परंपरा इतिहास आमकां जबरसो मेळना पूण भाग्योंत आना कोण कितें हें आमकां जाणा जावंक जाय पयस वचपाची गरज ना सायबिणीचेर आमी नदर मारूंक जाय सायबीण तिचें फळ सायबिणीक जर पळयत जाल्यार तिचे शेगूण आमकां पोतडे आमकां पवित्र पुस्तकार मेळटा तिचे सेवे चाकरीचें मन तिचें मोगाळ काळीस हुस्क्यान भरलें काळीस सदांच देवाच्या उल्याक राजी आसपी देवाक वय म्हणपी हें कशें आयलें भाग्योंत आना वरवीं आयलें आमचे भाशेन अशी म्हणणी आसा बी तशें आमी भात म्हणटा जर तुवें शेगूण साबीण मागयत जालें जाल्यार ते खंयच तरी साकून येवंक जाय ते तिच्या आवय वरवीं बापाय वरवीं आयलेत एक झाड कसलें बरें वा वायट हें कशें आमकां गमता जेजू आमकां म्हणटा ताचें फळ कसलें त्या फळा वरवीं आमकां झाड कसलें तें गमटा बरें झाड बरीं फळां दिता त्या फळांक पळोवन आमी ताचे झाडाचो वालोर करता बरें वा वायट तें म्हणटूच सायबीण माय जावन आसा फळ भाग्यवंत आनाचें सायबीणाक पळोवन भाग्यवंत आना कोण हें आमकां गमून येता बाबीणो ह्या दिसांनी आमी नोवेनांनी भाग्यवंत आनाचे शेगूण आमी नियाळीत आयल्या आनीक ही आयची परब आमी समोर उमतना जशे भशेन भाग्यवंत आनान मारयेक आपल्या भुरग्याक आपले धुवेक बऱ्या शेगुणांनी वाडयली बरी रित्रोवीस तिका दिली आनी व्हडले देणे तिका फावो केले ते म्हणजे मागण्याचे देणे देवाचेर विस्वास ठेवूंक देवाचेर पातयेवंक
त्या तीन दोगांय आना आनी एक चोकी देवाचेर विस्वास ठेवतली वस्तोरी देवाचेर विस्वास तान जियेतली मनशां जावन आसली. आनी जेजूय आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता जो कोण म्हजेर विस्वास ठेवता तो सासनाक मरचो ना. स्वर्गीचें खाण जेवण म्हणजे जेजूचेर विस्वास जेजूचेर भावार्थ. पामेणो मनीस उंड्याच वरवीं जियेना पूण देवाच्या उतर जे आमकां आयकूंक मेळटा ताचे वरवीं आमी जियेता. जेजून हींच उतरां सोयतानाक सांगली. जेन्ना ओरोण्यांत जेजू मागणी करून गेलो भूक ताका लागली सोयतान ताका नाडूंक उबो जालो. तुका भूक लागला ह्या फातराचे उंडे कर. आनी जेजू ताका जबाब दिता उंड्याच वरवीं मनीस जियेना हो कुडीचो भूक मातलो म्हणटो पूण देवाच्या उतरानूय मनीस जियोंक येता. जर तर हांव 40 दीस 40 राती ओरोण्यांत कांय खायनासतना पियेनासतना देवाचेर नियाळून देवाच्या उतरांचेर नियाळ करून हांव जर तर जियेलो मुखार म्हज्यान जिवंक जावचें ना. बामणो सदांच आमच्या जिवितान आमकां गरजेचें वालोराचें तें आमी पयलें वेंचून काडूंक जाय. आयज जायते फावटी आमचें मन आमचें काळीज संवसारी वस्तूंचेर मॅटेरियलिझम आमकां संवसाराची आस संवसाराची दास्ती अदीक सुबेज जाता आनी आमी देवाचे गुलाम जावचे सुवातेर आमी संवसाराचे गुलाम. असल्या वेळार बाग्यूत आना एक आमकां देख एक आमकां वाट एक आमकां स्फूर्ती देवाचेर फातयेवन आमचें जिवीत आमी जियोंक आमी सदांच मागण्याची मनशां जावंक आमच्या जिवितान देवाच्या उल्याक सदांच आमी राज्य आसूंक आमी सदांच एकामेका सोबे मोगान हुस्क्यान आमी जियोंक एकामेका सोबे सेवे चाकरीची जिवीत आनी मन आमी आपणावंक. हे बागयोंत आना वरवीं सायबीण मांय खायलें. आयज तिची आमी परब करतना हीच ताची जिविताची देख आमी आपणावया आनी आमचेंय जिवीत सायबीण मांय भाशेन सेवे चाकरीचे हुस्क्या कोतीन भरलोले देवाच्या उल्याक सदांच राजी देवाच्या उतरान आमचें जिवीत आमी मांडवळी काडलोले असलें जावंक आयच्या मिसाची कृपा आनी आदार दर एकल्याक आमी मागुया. उबी रावया. सोतमंतान देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गरबी सभावलो आंकवार मोरितान जल्मलो पोंस प्रताकाल ताणें खूस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवेंची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकताल पातकांची भोगसणी कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्यो गोरसो ह्या वेळार ल्हानविकायेन देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी भावार्थान थीरपणान चलून धर्माचेर येतल्या झुजा मळा वेळार आपलो आनी पोरजेचो भावार्थ हालोवंक दिना जावं पूण जेजू जिविताच्या आदारान भावार्थान चलोवंक शिकूंक बापाची कृपा आनी गोठाय तांकां मागुया. देवा बापा आमची मागणी आयकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमची मागणी आयकून घे. राजकारभार चलयतल्यांनी आपल्या हातान घातलोली जबाबदारी बरे तरेन पाळूंक आनी लोकांक सोंपेपणान जियोंक
आदार दिवंक आपुणूच व्हड म्हूण समजून लोकांचें जिवीत संकश्टान घालिना जावं, पूण बरो येवजण्यो उत्पन्न करतले फुडारी तांकां कोर म्हूण सांतानाचे मजतीन तांचे पासत बापा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा आमची मागणी ऐकून घे. सोर्गीच्या देवा आमची मागणी ऐकून घे. भागिवंत आनाचे परबेची 9 दीस वाड्यांनी नवेनाची मांदावळ चल्ली. आपलो वेळ दिवन नवेनांनी वांटो घेवन आनी हेर कसलो ना कसलो आदार दिवन हो आयचो परबेचो दीस अर्तावरीक जावंक वावुलीन. सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांचेर बापाचो शुभ आशिर्वाद सांतानाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा आमची मागणी ऐकून घे. सोर्गीच्या देवा आमची मागणी ऐकून घे. आमी सगळ्या बाणालकारांनी जेजू जिविताच्या हुंड्याच्या आदारान आमचे मोदें एकवट मोग समजिकाय सांबाळून सांताना भाशेन भागिवंतपणाची पावलां मारूंक बापा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा आमची मागणी ऐकून घे. सोर्गीच्या देवा आमची मागणी ऐकून घे. आमचे गांवचे सगळे कुटुंब भावार्थाचे जावंक मागुया. आमी सगळीं श्रीशीचो मोग करूंक ती राखूंक कृपा मागुया. आमच्या गांवांत आमी एकामेकाक आदाराची जावंक मागुया. आमच्या वेगवेगळ्या वावर धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक आमच्या गांवांत आमी शांतीची हातयारां जावंक सांतानाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. सोर्गीच्या देवा आमची मागणी ऐकून घे. सोर्गीच्या देवा आमची मागणी ऐकून घे. ओ दयाळ आनी काकुसर बापा, ह्यो आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्यान दयन त्यो स्विकार कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. देणी आमची भेटूंक हाडटा. आमची काळजां तातूंत घालता.
आमचे आनीक तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, आमच्या मागण्यांक कोणवाळेन कान दे. भाग्यवंत आना तुजे भक्तिनीचे विनोतेन ह्या बलिदानान फावो ते परी तुजी सेवा करूंक आनी तिचो फळ आमचे जिणेंत दाखोवंक आमकां करपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची खाळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व खाणी आमी तुका वखाणूंक फावो हो कायदो निधीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणाच्या मनशांक दोरेका काळार तूं उपजावन दोरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करून तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लांबच्याक तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनीक आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दीत आसात. देखून सगल्या देवदूतां आनीक भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उसारता. संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उंचुर्गी तुका सोयसोर उंचुर्गी तुका सोयसोर तुका सोयसोर सर्वेस्पराचे navieta taka soy sorgi tuka soy sorgi tuka soy tuka soy बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्र फळांची सोर. तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच न्ही काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी कांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनीक सासणीक कोराराची हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडसाक करात. Bavartaso good por good ya. Gesù melo, Gesù ci volzala, Gesù oviane tono. Gesù melo, Gesù ci volzala, Gesù oviane tono.
जेजूच्या मरणाचो आनीक पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनमस्ता आनीक जेजूची कूड आनीक रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेंचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन ते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखामोळ पडयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदुता, भाग्यवंत आना आनी सर्व काडीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगात त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोडान सोर पदवेदार बापा सोर बंधून आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनीक आमकां ताळणेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्ब वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदेन सोर्ब पातकांतली सुटोय आनीक सोर्ब आकांतांतली वठाय. कित्याक राजपुटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनीक तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनीक राजभोट चलयताय सासणांचे सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवी आसूं. तुमची सवी आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Quitolis peccata mundi, miserere nobis, Agnus Dei. Quitolis peccata mundi, miserere nobis, Agnus Dei. Quitoli peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप कडे शिडीच्या जेवणाक आपल्यान ते आमी सगळीं सुवागे. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
केन्ना पावतली वाटसुऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे मोड सोमी जेजू 40 दिसाचो रस्तो वयर दोंगरार पावपाक उरलो मुखेचो गेलो हुस्को वाटेर इरास सांपडलो वाटसुऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे मोड सोमी जेजू manando coso porlo sorginzo mundo deolo rochizo sornas nono deva papandalo वाटसुऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे मोड सोमी जेजू देवान हे ओजप केले गुण सारखे तोटाक जाले देवाचे ओळखून देणे गाणी सोडले संतोषले वाटसुऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे मोड सोमी जेजू वाटसुऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे मोड सोमी जेजू प्रार्थूया सौर पदवीदार देवा शांतीच्या आनी सौर बुजवणाऱ्याच्या बापा भाग्यवंत आना खातीर तुका वखाणूंक आमी तुजी भुरगीं हांगा सौर आयज एकठांय जाल्या ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुजे पवित्रतायेन आमी बरों आनी स्वर्गार सासनाची सोडवण सोडूंक पावूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन बसुया अशा मुगाळ बाबानो आनी भयणीनो ह्या मिसाची मांडावळ केल्ल्या खेळत भशेन आमचे दिनवास आयच्या पयल्या मिसाची मांडावळ आमच्या फिरगोसिबीच्या वांगड्यांनी केल्ली तांकां आमचे खेरीत दिनवास दुसऱ्या मिसाची मांडावळ आमच्या तरणाट्यांनी केल्ली तांकां आमी दिनवासतांव आनी त्या दिसांनी भाव भयणो दर एका नोवेनान सदांच मांडावळ बरे भशेन जावचे खातीर दिसपट्टी आदल्या सांजेच्या वेळार तुमी हांगासर येवन सफाई सुफाई करतलींत हे भशेन तुमचे आभार हांव मानता आनी सगळ्या तुमच्या बऱ्या वावरा खातीर तुमकां शाबासकी दिता उमेदीन हांगासर तुमी येतालींत हो वावर करूंक ह्या आमच्या इगोर्जीचो सगळ्यांक आनीक एक फावट म्हजे काडसांतले उल्हास साठोवन दिन बसता बाबीणो आयज ह्या आमच्या पुर्वेच्या मिसांत आमच्या संगताक वांटो घेवंक आमचो गांवचो
याज्ञिक भाव गांवचो पूत फादर जोआकीम लॉयोला पेरेरा आमच्या इगुर्जेचो शेजारी आमचे संगतक आसा ताकाय म्हजे खेरीत दिनवास ह्या मिसान वांटो घेतलो. मामिडो आमचे आत्मीक भावाक ताच्या फामिलीक हेच भाशेन फिरगोज आभारी जावन आसा. तांच्या उदारपणा खातीर तांच्या बऱ्या खातीर ह्या आमचे फिरगोजेक जायतो आदार सोखार ताणें पाठयला आनी पाठयत आसात. हांव जेन्ना शिमिनारीक गेलो तेन्ना म्हजो म्युजीक टिचर प्रोफेसर फादर जोआकीम लॉयोला आसलो. आमी ताका लॉयोला म्हणून वळखतले हांव पाचारतले हांव. आनीक इट इज थ्रू हिम दॅट माय म्युजिकल टॅलंट फ्लरिश्ड. म्हजें गिटार भाव भयणो वाजोवंक सुरू हांवें ताच्या हातांतल्यान केल्ली आसा. ही वॉज माय मेंटर. म्हाका शिकोवंक म्युजीक आनीक इवन थियोरी जायती वस्तू ताचे लागीं हांव वेतालो शिकोवंक. आनी ताणें म्हाका जायते म्युजिकाच्यो थियोरीज पामिणो ताणें म्हाका शिकयल्यान कोण भाशेन पियानो वाजोवंक जाय आनीक ह्या भाशेन. सो हांव सदांच काळजांतल्यान फादर लॉयोलाका म्हजे आभार मानता. म्हजो प्रोफेसर तो आसलो, म्युजीक टिचर, म्हजो मेंटर. आनी त्याच परेन सगळे आमचे बॅच जे आसले आमी ताका सदांच मान दिता फॉर हिज इंटेग्रिटी आनीक त्याच बरोबर ताचें डिसिप्लीन. आनीक सगळ्यांक ताणें आमकां एक सब्जेक्ट शिकयतालो गूड मॅनर्स आनीक एथिकेट. आयज तर जें कितें आमी जायतें शिकल्या विथ रिगार्ड टू गूड मॅनर्स एथिकेट ऑफ लिवींग ताचे कडल्यान जायतें आमी शिकला. म्हणटच भाशेन म्हजे दिनवास ताका आनीक तो आयज आमच्या सांगात आसा म्हाका एकदम उर्वीक आनीक अभिमान भोगलो. आमचे दिनवास बांबयणो ह्या पोरबी समयार आनीक तेच बरोबर आमच्या नोवेनाच्या दिसांनी आमच्या गायन मंडळीक उमेदीन हांगा ती येतालींत ती करून सगळ्या मिसांत ती वांटो घेतालीं बरे भाशेन गायन करून. आनीक आमकांय ह्या मिसाच्या बलिदानांत नोवेनाच्या दिसांनी आनीक आयजूय बी आदार सोखार केल्ल्या खातीर दर एका वांगड्याक गायन मंडळीच्या म्हजे दिनवास. त्याच भशेन बाबीणो म्हजे दिनवास हांव आठवयता आमची कॉर्डिनेटींग टीम. आमकां पेंडेमीक हाका लागून जायत्यो अडचणी आसल्यो आमच्यांनी बराबर मेळोवंक जमात करूंक बराबर सगलीं जायनासलें घडोनासलें. आनीक हाका लागून आमचे थोडेशे वांगडी कॉर्डिनेटींग टीम हांकां घेवन आमी थाराव घेतले. तांचे सांगात आमचे फाब्रिकाचे वांगडी आसतले. म्हणटूच तांणी म्हाका सुचना बरे भाशेन दिल्यो. हांगासर बरे भाशेन ह्यो नोवेना आमचे पुर्वेचे मीस जावंक तांचो सहकार आदार दिल्ल्या खातीर म्हजे दिनवास. तशेंच आमचो फिरगो सुबेचो मॉडरेटर तोय आमच्या सांगाताक आसतलो. आमकां सांगूंक कितें बरें जातलें कशें करूंक जाय आनी कांय बाबतीन ताच्या सहकारा खातीर म्हजे खेरीत दिनवास हांव आठवयता. त्याच भशेन बाबीणो म्हजे खेरीत दिनवास आमचो पातकूर फादर मिलाग्रिस डायस जायते उमेद ताका आसा. तरणाट्यां खातीर जायते प्रोग्राम कार्यावळी करता. ह्या दिसांनी ताणें केल्यात. पेंडेमीक आसलें खरें, आडकुडी आसल्यो खऱ्यो, तरी आसतना जायत्यो कार्यावळी ताणें केले, प्रोग्राम. आनीक ह्या दिसांनी एक टोर्नामेंट ताणें केल्लो खिरम आनीक हाचो आयज फायनल जातली 6:30 वाजतांक. तुमच्यांनी येवंक जाता आमच्या इस्कॉलाच्या हॉलांत. सगळ्यांनी भाग घेतलेल्यांक आदार सहकार केल्ल्यांक म्हजे खेरीत दिनवास. आनी तेच बरोबर ह्या दिसांनी जायत्यो वस्तू ताणें म्हाका सांगल्यात. फादर मिलाग्रिस हाणें जायते गायडन्स ताणें दिल्लें आसा. नवो पादवीकार म्हणटूच थोडी वस्तू खबर ना पण सदांच तो म्हजे सांगाताक आसलो. आनीक उर्बा ताणें दाखयल्ली आसा. ह्याच भाशेन तो सदांच आसा उर्बेवंत. ताका खेरीत भाशेन हांव दिनवासता. खेरीत म्हजे दिनवास आमच्या तरणाट्यांक
आमची बीच बेनावली एक बरी बीच जायतो लोक आख्खे आमच्या संवसाराचो हांगासर येता फकत आमी गोंयचेच आमच्या इंडियेचो भारताचो संवसारांतलो लोक हांगासर येता आनीक फाटल्या दिसांनी ती मातशी मिडी जाल्ली कचरो आसलो आनीक हें पळोवन आमचो पातकूर आमच्या तरणाट्यांक घेवन ताणें एक बीच क्लिनींग ड्रायव्ह हो केलो 2-3 दीस त्या वेळेर वचून सकाळी फुडें सांजच्या वेळार ही आख्खी वेळ आमची ताणें नितळ केली जाता त्या भशेन सगलो कचरो काडून हे भशेन हे तुमच्या बऱ्या उमेदी खातीर आनी हो समाजीक वावर कोणाचोय जावं पूण ताणें जबाबदारी घेतली आमच्या तरणाट्यांनी जबाबदारी घेतली हें करूंक ते भशेन हांव तुमकां शाबासकी दिता त्या भशेन आमच्या समाजाक बरो वावर करात हे आमचे फिरगोजीन सदांच बरे भशेन जायतो वावर आसा उमेदीन तुमी येवंक जाय आनी हॅव टू कॅरी ऑन आनीक जितले तुमी वावराक मिसोड जातल्यात युअर लिडरशीप क्वालिटी वील ऑल्सो फ्लरिश एक दीस तुमी समाजाचे बरे नागरीक बरे फुडारी जातल्यात हें मनान दवरचें आनीक एक हांव तुमकां सांगतलो आसलो आमकां सगल्यांक गांवच्या लोकांकूय बी बराबर आमी रावंक वावरुया कसलेय कामान कसलोय वावर चलो वयर सकयल रिलेशन तरी आसतलेंच आमी जर तर बारीक बारीक किजलां घेवलीन बसले इल्ले इल्ले बारीक ओकमान घेवन बसले बाबडो आमी मुखार पावचे ना सम थिंग्स वी नीड टू फॉरगेट आयज म्हज्या लागीं चुकता फाल्यां तुज्या लागीं चुकता आनी कोण मनीस जबाबदारी घेता 100% परफेक्ट केन्नाच आमकां मेळचे ना सगल्यो वस्तू सम थिंग्स अप्स एंड डाउन्स वील बी देयर आनी आमी दुसऱ्यांनी समजूंक जाय ती जबाबदारी तर तुज्या लागीं दिल्ले तुवें जाय तो मिस्टेकी करतलो आसलो तुकाय जाय दुसऱ्यांनी समजूल्लें दुसऱ्यांकूय जाय आमी तांकां समजल्लें म्हणून बाबीणो समजून आमी घेवंक वावरचें आनी जर तर आमी बराबर आसा समजून घेता एकवटान आसा आमची उदरगत मुखार वेतली पण आमचे मदें जर तर वांटे जाले बाबीणो उदरगत पडटली युनायटेड वी स्टँड डिवायडेड वी वील फॉल डावन म्हणून बाबीणो म्हाका जाय हांगासर हांव कितलो तेंप आसलो हांव नकळो पूण जे मेरेन हांव हांगासर आसतलो I want everyone, all of you all to be together, to be united. Let us forgive, forget. Let us acquire patience. हे बरे गुण दुसऱ्यांक बगसूचें दुसऱ्यांचे सेवे चाकरेक आमी आसा आनी अदीक करून बाबीणो जेन्ना आमी फुडारी आसता आमचें फुडारीपण दुसऱ्यांचेर हुकूमशाय चलोवपाचें न्हय भायर आमी समाजान फुडारी आसात तांची दुसरे सेवा करतले दे वॉन्ट सर्वीस फ्रॉम अदर्स पूण आमचें फुडारीपण जेजूच्या फुडारीपणा सारकें वी शूड बी द सर्वीस ऑफ द पीपल जर तर आमी पॅरीश कावन्सिलाचे वांगडी आमी युथाचे फुडारी आमी दोतोनीचे वांगडी आमी संदेशकारां कसलेंय फुडारीपण जबाबदारी आमचे लागीं आसा लेट अस कीप इन आवर मायंड दॅट वी आर at the service of the people. शिसून आपल्या शिसांचे पांय धुले गुरू जावन स्वामी जावन तो दुसऱ्यांचे पांय धुता आनी आमी ताच्या पाटलावदार आमकां तेंच रावता पूण स्वामिणो हे आमच्या मनान दवरया वी आर द सर्वीस ऑफ एवरी वन हे मनान दवरून एकामेकाची सेवा बागेंत आना करताली त्या भशेन सायबीण माय करताली त्या भशेन आमी करूंक वावरचें आनी सदांच एकवटान रावन हो आमचो गांव ही आमची फिरगो सदांच आमी वयर काडूंक वयर दवरूंक आमी वावरुया सगळ्यांक ही संदी घेवन बागेंत आनाची आनंद बरयत सुकेस्त परब हांव येता देवाच्या बेसांवान बोललोली आशिर्वादान बोललोली आनी बागेंत आनंद समेस्तांचेर आमचेर आशिर्वाद घालून सगल्यांक आमकां राखूंक पिढे शिडींतली आमकां निवारूंक म्हजे आवडे आनी म्हजे उतरेक जावन आसा उबे रावया
भावयणो दिनवास आठवंक विसरलो आमचो भाव मॅथ्यू GCTV चॅनल दिसपट्टी 4 वाजतांक आमचे नोवेना तो भितरायतलो आयजूय बी 4 वाजतांक आमचे परब परबीचे मीस भितरायतलेत तशेंच साल TV 11 वाजतांक हे आमचे परबीचे मीस भितरायतलेत आनी तशेंच ह्या दिसांनी दिसपट्टी आमची नोवेनाची मिसां आनी आयजूय बी आमचे परबीचे मीस YouTube आमचे इगर्जेचे चॅनलाचेर भितरायतलेत आनी हें करूंक आमचो भाव बेरल सदांच हांगासर आसतालो ताणें म्हत्वाचो वेळ आमकां दिलो आनी एकमतीन हो वावर ताणें चलयलो के भाशेन म्हजे दिनवास ताका आनी सायबीणचो आशिर्वाद ताचेर हांव दिता सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पवित्र देव बाप आनीक पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे मोडूक